काहीच नाही. एक जनरल व्यू, वॉट इज युअर व्यू ऑन ओवरऑल ह्या दिसांनी जे भाशेन घडामोडी घडटा गोंयांत, वे प्रोटेस्ट वगैरे कितें म्हणटा प्रोटेस्ट आता कशें आसा आमचे कडेन अजून एक्चुअल जोपर्यंत रिकॉर्ड हातीन मेळना तोपर्यंत हांव उलयना, तेजेर उलयतलो चालू आसा. पण आज हांव सांगता जे आज उलयतात ते तूं जर काडून पळयलें आसत जाल्यार भुतानीची जी सँक्शन जें केल्लें आसा तें केन्ना केल्लें आनी सरकार कोणाचें तें मातशें काड सोडून म्हाका एक 2-3 दीस दी जाल्यार हांव तुका धाडटा तें. 2007 सुरवात जाल्या अशें म्हजी म्हायती आसा. सनद जी आसा ती तेन्ना मेळिल्ली आसा. तेजें एनवायरमेंटल क्लियरन्स जें आसा तें 2009 मेळिल्लें आसा. त्यामुळे तेचेर अजून म्हाका म्हणटा तूं डॉक्युमेंट दी, म्हजे कडेन ना. त्यामुळे कशें आसता की ऑपोजिशन कांय जे लोक हे आसात की उलोवपाक इजी आसता, पण जेन्ना दुसऱ्याचेर बोट दाखयतात आनी एक बोट आपल्या कडेन वता हें मातशें लक्षांत. आय डोंट नो तेचेर हांवें मातशें कितें तरी मेळिल्लें त्या आदारार हांव उलयतां. पण मागीर नाजाल्यार तुमी म्हजें हें छापून हाडचें ना. म्हाका चड इम्पॉर्टंट आमचो हो छापून. त्यामुळे हाचेर आमी वेगळी प्रेस कॉन्फरन्स केन्ना. लास्ट यो कॅम्पेनिंग एज फार एज महाराष्ट्र कितें तुमचो शेड्यूल जाला? हय, महाराष्ट्रांतले आमी कॅम्पेनिंगाक मोस्टली आमचे प्रत्येक मतदारसंघात एक आमचो प्रमुख कार्यकर्तो हांगाच्यान वतलो. आमी ओवरऑल 2 दिसां पयलीं महाराष्ट्रान मिटींग आशिल्ली, कारण मॉनिटरींग जे हें करतात तेचे भितर म्हजे कडेन कांय मतदारसंघ, विश्वजिता कडेन कांय मतदारसंघ आसा आनी प्रत्येक मतदारसंघात कमी. त्यामुळे 30 तारखे पयलीं आमचे जे इंडिव्हिज्युअल एक मतदारसंघाची जी जबाबदारी आसा ते कार्यकर्ते ह्या म्हयन्यात वचून येतले.